उगडापण पुस्तकांतलें वाचप. तेदवा सर्गी देवाचें मंदीर उक्तें जालें आनी ताच्या सोलयाची पेट तांतू आसलेली दिश्टी पडली. तवळ जगलांनी धांवली, गाज आवाज जालो, गडगडे मारले, भूंय कांपणी जाली आनी करयांचो पावस ओतलो. तेदवा अंतराळी एक व्हड खुणा दिश्टी पडली. एक स्त्री सूर्यो न्हेसलेली, तिच्या पांयथळा चंद्र आनी तिच्या मस्तकार 12 नखेत्रांचो मुकुट. ती भरलेली गर्भेस्तीण आपल्या प्रसूतपणाचे दुखीन ती हाक बोब मारताली. तेदवा अंतराळी आनी एक खुणा दिश्टी पडली. एक महासरप उज्या बरी तांबडो, ताका 7 तकल्यो आनी 10 शिंगां, ताचे हर एक तकलेर एक मुकुट. आपले शिमटेन अंतराळा वयल्या नखेत्रांचो तिनांत एक वांटो ताणें मार्न जडोवन भुमीचेर घालो. उपरांत प्रसूत जावंक तयार जाल्ले स्त्रिये हुजीर तो उबो रावलो. तिचे भुरगे भूंय पडल्या क्षण ताका ग्रासूंक म्हूण तो तयार जाल्लो. स्त्रियेन एका चेरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. होच तो लोंकडाचे बेतकाठेन सर्व राष्ट्रां वयर राजवटकी चलोवंक नेमलेलो. पूण जल्मल्या त्या भुरग्याक देवा आनी ताच्या सिंहासना हुजीर तक्षण उखललेलो. ती स्त्री अरण्याक पळून धांवली. थंय 1260 दीस पर्यंत तिचे पालन पोशण करूंक देवान तिका एक आसरो तयार केल्लो. तेदवा सरकार व्हड एक ताळो हांवें आयकलो. आतां जाल्यार तारण आयलें. देवाची पदवी आनी राजवटकी आनी ताच्या क्रिस्ताचो अधिकार स्थापीत जालो. कारण आमच्या भावा विरोध फिर्याद सांगतल्याक, म्हणजे दीस रात तांचेर देवा समोर चूक मांडतल्याक काडन धरणीक शेवटिला. देवाचें उतर. देवाचो व्हड उपकार. सांपावलान कोरिंथघरांक बरयल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. पूण आतां निजाकी क्रिस्ताक मेल्यांतलो जिवंत उठयला. मरण पावलेल्यांक मेल्यांतली उठयतले म्हूण तो जामिनी जाला. कित्याक एक मनशा वरवीं मरण आयलें, तशेंच एक मनशा वरवीं मेल्यांचें पुनर्जिवंतपणय येता. जशें आदाम थंय समेस्त मरतात, तशें क्रिस्ता थंय समेस्तांक जिवंत उठयतले. पूण हर एकल्याक ताचे सर्ते प्रकार. सक्तांची जामिनी कसो पयले क्रिस्ताक, उपरांत क्रिस्ताच्या येणया वेळार क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्या समेस्तांक. उपरांत येतलो अंत, जेदवा सर्व राजवटकी, अधिकार आनी पदवी तो नास करतलो आनी देवा बापाक आपले राज्य ओपून दितलो. कित्याक देवान ताच्या वैरींक पांयाथळा घालीसर क्रिस्तान राजवटकी चलोवची गरज. आनी निमाणें पाडाव जातलो तो वैरी मरणस. कित्याक सर वस्तू देवान ताच्या पांयाथळा घाल्यात म्हणटा पवित्र पुस्तक. आनी सर्व वस्तू म्हणटना सर वस्तू रचून क्रिस्ताक खाल केल्लो देव ताका खाल जाता म्हूण जायना. देवाचें उतर. देवाचो व्हड उपकार. सांत लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. हें घडून थोड्याच दिसांनी मरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धांवी गेली. थंय जकारीच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथीक तिणें नमान केलो. एलिझाबेथीन मरियेचो नमान आयकतच तिचे कुशींत आसलेल्या बाळकान उडी मारली. आनी एलिझाबेथ पवित्रत्म्यान भरोवन व्हडल्या ताळयान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ.
म्हज्या सोमयाचे मातेन मुजे भेटेक येवचे हें बाग खंय थावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नमनाचो शब्द म्हज्या कानांत पडटस म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्यो संगती घडून येतल्यो म्हूण सतमानलेली तूं कितली भागी. तवळ मरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक गाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारका थंय संतोषान उरता. कित्याक आपले किरकोळ चरण दासीचेर ताणें दयादिश्ट घाली. देखून ह्या फुडां सर्व संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो. कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यांत भाग्यवंत ताचें नांव. आपणाक भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकुळट संतते थावन संतते पर्यंत. आपल्या बावळ्यांक ताणें बळ दाखयला. आपल्या काळजांत वडपण चिंतल्ल्या गरब्यांक ताणें दुस्पटयल्यात. पदवेदारांक उंचासनां थावन ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळांक उंच उबारल्यात. आनी क्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटीत भोकेल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले पासावणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायेलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततेक सदांकाल. मरी 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगाता रावली. उपरांत आपल्या घरा पाटी गेली. जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता.